जीवितमृत भर्वो शाचा शिवो टाक जीविता शिवुत जीवितमृत जीवितमृत भर्वो शाचा शिवो टाक जीविता शिवुत जीवितमृत जीवितमृत जीवित Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Arganduka Papa. Arganduka Papa. Arganduka Putra. Arganduka Poitra. Arganduka Poitratmya. Arganduka Poitratmya. Praise the Lord. Praise the Lord. Mogacha Vikshakano. Devabaro Dis Tumka. Ashirvade Dis. Tashen Kurpal Dis. Magta Astana. Mogacha Navarte Kushi. Bapa Chajir Panant. Ami. Tashen Tumi. Amcha Sangata Yaja Papu. Ami. Melche. Zaunasa. Yen Vartem Bag. Bapa Chajir Panant. जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्या सवें आमी एकवटता आसतना एका मनान एका मनोभावान आमच्या एका खालजा भोगणा सवें मेळटा आसतना मोगाच्यानो आमकां एक वर्ती खुशी आमकां येजाक बापा तावन आत्मीक रितीन ते आमकां दिवचे ते एक उत्तेजनाची आमच्या जिविताक उत्तेजनाची उतरां तशेंच आमच्या कुटुंबा जिविता सवें जिवनच्या खातीर आमच्या ना समजणेंत आसले ते जायते विशयी येजाक बापा तावन आमकां मेळचें म्हणटा आसतना एक तांच्या तावन आमकां समजून काडिनसो एक व्हरत अवकाश हे व्हरतो बरो संदर्भ आनी हे आमचें व्हरतें भाग म्हणयेत ह्या संदर्भाक ह्या अवकाशाक तुमी सांगात दिवन बापाच्या हाजीरपणांत येवन एकवटलेल्या तुमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान आवन येजाक बाप येवकार म्हणटा हांव देव बरो दीस तुमचे खातीर मागता हांव तशेंच कृपाळ तशें आशिर्वादीत दीस तुमच्या खातीर सर्वां खातीर आमी मागता हांव प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कालच्या परच्या आनी ताज्या परच्या ह्या दिसांनी ह्या जग बाप कुटुंबा जिविताक संबंद जाल्ले थोडे विशयी देवाच्या उतरां मारिफातच ते उलयल्यात सांग पावलून एपेसगारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर पांच एकवीसवी वळतान मुखार तिणें ह्या जग बापान दिल्लो ज्यो देवाच्या उतराचो अर्थ आमच्या कुटुंबाक संबंध जाल्लो आनी तातूंत जावन तो आनी थोडे विशयी बाकी आसात ते येजाक बापा आमकां दिवंक अपेक्षिता तर त्या सर्व आमकां येजाक बापान दिवच्या विशयाचेर हुंदोन ताणें दिवच्या त्या बऱ्या बऱ्या उत्तेजनाच्या उतरांक बऱ्या समजणेक आनीक ताणें दिवच्या बऱ्या सणवेक आमी आतुरायेन राखोन रावया आयकोंक आमी आमची आमची खान दोळे उक्ते दवर न्हू आमची जाणवायची बागलां उक्तें कर न्हू आमी आयतीन जावया आनीक येजाक बापा तावन आमी हे पुरा आमकां जाय आसले फायद्या बरीत विशय फायद्या बरी संगती फायद्या बरीत जाणवाय आमी जोडून घेवया प्रेज द लॉर्ड येजाक बापा न्हू तुमचो आतां संदर्भ आमच्या विक्षकाच्या म्हज्या खातीर आनी विक्षकाच्या कुटुंबा जिविता खातीर ह्या देवाचे उतरां मारपात बाकी कितें तुमचें जाणवेंत आसा तें बरोवन होमतोचें तें तुमी आमकां दिवचे खातीर वावकास तुमकां वय कुटुंब कुटुंबा जिवीत दादलो आनी स्त्री आनी भुरगीं आब आनी व्हडली माय वय आमी सांगता एक मुळावी केंद्रीत मुळावी पवित्र सभा जावन आसा वय आनी असो केंद्र जेजू जावन आसा वय मोरी माय आनी आमी खंयच्या रितीन आमचें जिवीत जियेता आमी जायते विशयांचेर विमर्श केलो हे दोळस कशें आमी आमच्या कुडीचो मोग करता कशें जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो गी तशें आमी कुडीचो मोग करता आसतना आमी हेरांचो मोग करूंक जाय आमी आमच्या कुडीचो द्वेश करना आमच्या कुडीचो मोग करता तशेंच एका पतीन पतीनेचो मोग करूंक जाय पोतीन आनी पोतीनेन तांच्या भुरग्यांचो मोग करूंक जाय अशें मोगाचें वातावरण आमी आसा करता आसतना थंयसर थंयसर पवित्र सभा जल्माता बारीक बारीक आतुरायेची विशय पापा जुवांव पावलान पापा जुवांव पावलो दुसऱ्या दुसरो पापा जुवांव पावलान आतां साम पावल जुवांव पावलो जावन आसा ताणें सांगिल्लीं उतरां म्हाका तुमी शांतीपणाची कुटुंबां दिया आनी हांव तुमकां शांतीपणाची पवित्र सभा दिता म्हणून बऱ्या कुटुंबांत हांव न्हू बरी बरी पवित्र सभा उपजाता तशें म्हणटास आमी हरियेकल्यांनी पवित्र सभे खातीर वावर करूंक जाय आनी हो मूळ आबो वावर
आम्ही आमच्या कुटुंबात तावण करूंक जाय करूंक जाय म्हण सांगल्यार आवय बापायनी आपुरबायन आपल्या भुरग्यांक बरी समजणी नियंत्रण नियम नीतीचे ते सत शिकवण त्यांच्या जीवितांत उर्बा संतोष मोग बक्षण सस्पिरीत दयाळाय मोवळाय आणि तसेच विशेष तरान त्यांचे थंय भावार्थ आणि भरवसो सोडवंक आणि वाढवंक त्यांनी प्रयत्न करूंक जाय आणि हाका आम्ही थोड्या आंकड्या पहिले सांगितल्या प्रमाणे मागण्याची गरज असा गरज असा वय वय कुटुंबांत सोडदोड गरजेची आदर्शन सुदर्शन वर्ष तो मनोभाव गरजेचो गरजेचो आणि तितले मात्र नाही संगता मेळोन वय संगता मेळोन जाता तितलो वेळ कितलो वेळ तांकां संगता मेळोन जिवंक जाता तो तांणी संगता मेळोन जिवंक जाय जिवंक जाय तर येजक बापानो हाका संबंद जाल्ले तुम्ही देवाच्या उतरा मार्फत आमकां दिवनसो विवार विमर्शो तर सांग पावलं हे पेजकारांक बरयल्या पत्रांत अवसर पांच तिसावी वळतावन हांव वाचतां आनीक हातूंतावन नियाळ आमी करता आसतना तुमी आमकां हाजो अर्थ दिवचो तिसावी वळ आमी ताचे कुडीचे सांदे आमी म्हळ्यार एकुणीसावी वळतावन वाचता हांव कोणूय मनीस केदींच आपले कुडीचो देश करिना बदलाक तिचे तो पालन पोशण करता पवित्र सभेकय क्रिस्त येस परी सलयता तिसावी वळ आमी ताचे कुडीचे सांदे आमी ताचे कुडीचे सांदे म्हण सांगल्यार आतां तूं जुआवसो वांजेल पंदरावो अध्याय पयली वळतावन वास ओके आमी ताचे कुडीचे सांदे म्हण सांगले सांगपाक आतां जेजू कितें सांगता पळय वय जायत हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक पांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो हर एक पांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेणटा तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदळूस बेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात तुमी म्हजे थंय एकवटोन रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटोन रावतालो पळय ती उतरां कितली अपुरबायची जेजून कितें सांग पावलान कितें सांगलें वय आमी जेजूच्या कुडीचे सांदे सांदे वय जेजू सांगता हांव जावन आसा दाखवाल दाखवाल आनी तुमी जावन आसात पांटे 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 वय वय आतां जो पांटो चड फळ दिवचे खातीर वय तो दाखवालीगार कितें करता तो सवर्ण बेंटा बेंटा वय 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 हाका म्हणटात नीत नियम नियंत्रण पळय कशें सरी पडटा पळय वय वय जर तर आमी जेजूच्या कुडीचे सांदे म्हणटा आसतना आमी फळ दिवंक जाय तर जेजू क्रिस्तच ताच्या उतरा मारिफात ताच्या शब्दा मारिफात ताच्या कुरपे मारिफात ताच्या येण्या मारिफात आमचे फांटे सवर्ण बेणटा कित्याक आमी सड फळ दिवचे खातीर दिवचे खातीर आतां सवर्ण बेणचे म्हण सांगल्यार कितें आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबांत आमी नियम आणि नियंत्रण आणि निती प्रमाणे जिवचे जिवचे हर एक सांद्यान वय सम दादल्यान आणि स्त्रियेन आणि भुरग्यांनी वय खंयसर नियंत्रण असा ते आम्ही सांगले असा सकाळी बडे उठचे व्यायाम करचे भलायकेचे खाण जेवण सेवचे मग्न राजारांत मग्न जावचे आमचे काम नितीन आणि जबाबदारीन परिपूर्ण करचे आणि तितले मात्र न्ही घरा आम्ही सांजेचे फाटी येत असताना आमचे थंय देवाक अर्घ दिवची चिंता असंक जाय थोडो वेळ मनीस सांगता मेळोन आमी बायबल वाचून थंयसर मागण्याची रीत आमी पाळण मागण्यात मग्न जावन नियाळ केल्ल्या वेळार आमी सर्व सांदे पवित्र सभेच्या सांद्या बरी आमी एकवटता आणि खंयसर कुटुंबांत एकवट आसा गे तो एकवट आमकां फिरकेचें दिसता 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 बरी कुटुंबां सांगता मेळटा आसतना ती एकवटीत कुटुंबां जावन आसा आणि थंयसर देवाचो मोग वाडटा आणि सडटा वाडटा आणि थंयसर कितें भोगता आमकां कितें आमकां दिसून येता जेजूस पवित्र सभेच्या एकवटा खातीर आमकां सुमेस्तांक मोगाच्या स्पिरितान सांगता हाडण थंयसर बरो फळ दिशे आमकां करता आतां आमी पळय थोड्याच घडया मध्ये घडया पयले आमी सगळ्या ह्या वळवळच्या लोकांक कुमोग दिजे म्हण सांगले वय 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 आदार दिजे म्हण सांगलो वय फादर फिरगजांनी हे दोळ ते अनाउन्स केला वय आतां भिस्प साहेब पत्रां धाडटले ह्या पाप साहेबी
रोमा तावन थंय तावन एक पत्र धाडटलो ह्या थंय तावन एका शब्दा मुखांतर आमकां समेज तांक आमच्या तांके प्रमाणे ह्या वर्ल्ड वर्ल्डच्या लोकां खातीर कुमक करूंक एक एक रिक्वेस्ट एक एक ताची भगणां तो उसारतलो असो अर्थ कितें पवित्र सभा म्हण सांगल्यार फकत कथोलीक मात्र न्ही सगळ्या मनशा कडून सगळ्या मनशा कडून जेजून कितें सांगलें सगळ्या संवसाराक वसा तुमी बरी परगट बरी खबर परगट करा आतां बरी खबर कितें आतां जायते अवघड घडलां जायतो लोक वळवळटा बरी खबर आमचे तान वसोंक जाय जर तर आमी आमच्या तांके प्रमाणे खंयच्याय रितीन ह्या वळ वळच्या लोकांक आमी कुमक करता ती बरी खबर तशेंच आमी सर्व जावन आसा पवित्र सभेचे सांदे आनी आमचे ताव फळ बरो फळ येजय तर आमी आमच्या आमच्या तांके प्रमाणे सॅक्रिफीस कर जे कितें आमकां दिवंक जाता ते आमी दिवन वळ वळच्या लोकांक आमी पावंक जाय ते जावन आसा पवित्र सभा तो जावन आसा खरो स्पिरीत तो जावन आसा जेजू क्रिस्ताचो स्पिरीत मुखार ಎಂತ ವಾಸಿಜಿ ಮುಖಾರ ನಾ ತು ಆತ ಸಂಪಾವಲಾಚೆ ಸಂಪಾವಲಾಚೆ ವೈ ಓಕೆ ತರ ಆಮಿ ತಚೆ ಕುಡಿಚೆ ಸಂದೆ ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕಾಂತ ಮುಳ್ಳೆಲೆ ಆಸಾ ದದ್ಲೊ ಆಪ್ಲ್ಯಾ ಆವೈ ಬಾಪಾಯಿಕ ಸೊಡ್ತಲೋ ಆನಿ ಆಪ್ಲೆ ಪುತಿಣಿಕ ಏಕ ಒಡ್ತಲೋ ತೀನ್ ದೋಗಾಯಿ ಏಕ ಕೂಡ ಜಾತಲಿ ಹೇ ಏಕ ಓಡ್ ಗುಟಾಚೆ ಸತ್ ತೀನ್ ದೋಗಾಯಿ ಜನಾ ಏಕ ಕೂಡ ಜಾತಲಿ ವೈ ह्याच्या विशयान आमी जायतो नियाळ केला पूण हे परत परत जेजूनी सांगिल्ले उतर सांग पावले तेंत उतर सांगता तशें म्हूण सांगल्यार पवित्र सभेंत एक कोटाची गरज आसा कशें खूट मात एक कोट गी तशें पवित्र सभेंत एक कोटाची गरज आसा ह्या एक कोटा मुखांतर आमी जायते बरेपण करूंक शकता तशें क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लागती जाता म्हणून हांव सांगता क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक हें लागती जाता जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक हें लागती जाता म्हळ्यार दादल्यान आनी बायलेन म्हळ्यार गोवान आनी बायलेन न्हवऱ्यान आनी व्हंकलेन माया मोगान एक वटान जियोन जियोन मुखार मुंदारसून जिणी येयल्ली ती कनेक्शन वेता लिंक जाता पवित्र सभेक पवित्र सभा लिंक जाता जेजूक तशें हाजो अर्थ थंयसर आमकां मेळटा आनी हें एक गुटाचें सत क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लागती जाता म्हणून हांव सांगता म्हणटच तुमकांय तें लागती जाता तुमचे मोदें हरेकलो आपले पोतिणीचो मोग करूं पोतिणीनय आपल्या पोतीचोय पोतितय मानान सोलूं प्रत्येक वस्तू फादर 33 वळ म्हणटच तुमकांय तें लगती जाता म्हळ्यार आमकांय तें लगती जाता जेजू मुस्ताक पवित्र सभा कूड आनी दादल्याक आनी बायलेक घोवाक आनी बायलेक व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक बी आनी आमच्या भुरग्यांक म्हळ्यार कुटुंबाकय तें लगती जाता लगती जाता म्हणटच तुमकांय तें लगती जाता तुमचे मदें हर एकलो आपले पोतिणीचो मोग करूं पोतिणीनय आपल्या पोतितय मानान सोलो मानान सोलो तशें म्हूण सांगल्यार कलतेपण मान मर्याद मोग बक्षणे एकवट संबंद सळावळ हे सगळे जर तर आमी कुटुंबांत आमी पळटाव ते कुटुंबांतावन फिरगजेंत ते पाळिल्ले आमी दाखयता कित्याक जेजून आमकां सांगला आमी जावंक जाय उजवाड आमी जावंक जाय पृथ्वीचे मीठ म्हणटा आसतना जे कितें आमी आमच्या कुटुंबांत पाळटा ते पाळिल्ले आमी फिरगजेंत व्यक्त करून दाखयता तो एकवट कुटुंबाचो फिरगजेंत आमी दाखयता आनी तो एकवट सगळ्या महासभेंत सगळ्या पवित्र सभेंत परजळटा बोर्यो कोर्ण्यो उदार मौन सॅक्रिफिसाचो स्पिरीत खुरीस वोवन वर्सो तो स्पिरीत कशें जेजू आमच्या मोगा खातीर खुर्सार मरण पावलो तशें हर एका सांद्यान सॅक्रिफीस कर्ण त्या खुर्साचो स्पिरीत आमी पाळल्यार आमच्या पवित्र सभेंत एक एकवट आतां आमी खुरीस म्हणटा खुरीस एक एकवटाचो संकेत खंडी जावन
उबो आनी आनी आडवो वय रोकासो खांद वय तो एक कोटता वय थंयसर कुरिसता कुरिसता वय दादलो आनी स्त्री स्त्री थंयसर एक कोटता थंय एक कुर्सासो एक आपर बायसो संकेत आमकां पळोवंक मेळटा वय वय भुरगीं आवय बापायन थंय आवय बापाय भुरग्यां थंय एक वटी जाताना थंयसर कुर्सासो संकेत आमकां पळोवंक मेळटा खुरीस म्हण सांगल्यार वर्ल्ड वर्ल्डचो संकेत मात्र न्ही तो एक मोग असो संकेत मोग असो संकेत जर तर देवान मनशाक मनशा पोताक ह्या संवसाराक धाडलो मनशाकूळ देवा ते एक वटीत करूंक तो एक कुर्सासो संकेत संकेत जेजू कुर्सार मेलो आमकां सुमेस्तांक ताचे ते ओडच्या खातीर जेजून कितें सांगलें हांव मनशा पुताक कुर्सार उबारता आसतना सर्व मनशाकूळ ताचे ते एक वटतले म्हणून देवान मनशाकूळ असो इतलो मोग केलो की जुवांचे तिसरे परत तिसरो आवस्वर जुवांसवांचेर सोळावी ओळ देवान आपल्या मनशाकूळ असो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणे सॅक्रिफीस जावन मनशाकुळाक दिलो दिलो वय तशें वो संदेश तुमी दिल्लो तो कुटमाक कुटमा कुटमा जिवीत जिवनच्याक आदार जावन आनी तेंचो कुटाम कुटमा जिवीत पवित्र सभेक पवित्र सभा जावन आसा जेजूची कूड आनी जेजू जावन आसा पवित्र सभेचे मुस्ताक तशेंच आमी ताचे संदेश जावन आसा ताचे विश्व जावन आसा म्हणू येत आनी ह्या प्रमाणे आमी ह्या प्रमाणे आमी हो अर्थ तुमच्या तावन समजून खाण घेत आसतना म्हाका एक आतां एक गुमानाक येता आतां ज्यो जाल्ले ज्यो केरळांत ज्यो खंय ते खंय कर्नाटकांत कोडागुंत मडिकेरींत आनीक आमच्याच खोडियाळांत खंय इशीन खंय जालां तुमच्या त्या हांगा येत आसतना मड्यांतर येत आसतना खंय मेळटा तें बंटवाळ तेणें वय कितें पुरो जालां घडामोडी हांकां हरेकल्याच्या त्या ठिकाण्यार खंयसर पुरो लोक कश्टाता वळवळता तांकांय एक आमी आमच्या कुटुंबा जिविता सांगाता जिवन आसता आसतना आमचो एक मोग तांकां दाखोवचो आदार तांकां दाखोवचो आनीक आमचो प्रोत्साह सवें तांकां एक आमी भरोसो दिवन आमच्या आमच्या जोडीन तावन कितें उरलें आसा जाल्यार तांकां दिवचें थंय एक एक जेजूच्या कुडीचे सांदे ते जावन आसात म्हणटा आसतना आमी एकामेकाक कोणायकी सोंड घालनासतना आमी आदार सुंचे ते एक आमचे एक आमचो एक कायदो जावन आसा आनी आमचो तो आमचो तो कायद्या मारिफात आमची ती जबाबदारी जावन आसा अशें म्हण चिंतून आमी त्या प्रमाणे चलोवंक जियोंक आदार सोनू सुदारसून आमचें जिवन मुंदारसून रोवंक आमचे हर प्रयत्न करया आमी